Kavlem Panchayat, along with health, police, Mamlatdar, and sanitary officials, inspected an illegal scrapyard today. Sarpanch Manucha Naik stated that notices have been issued to all unauthorized scrapyards and assured action will be taken within 15 days. The Panchayat secretary also engaged with the scrapyard operators during the inspection. पण आता इतले इश्यू चलना हांगा म्हणटकीर तुमकां इन्फॉर्मेशन आसपाक जाय सरपंचाक. हांगा 2 रूम्स आसा तुजे. तूं आसा ओनर त्या घराचे. सो कितले घरां काडल्या, कितले बिराडां रावता हांगा? बिराड म्हाका आतां तूं सांगतालो मरे तुका मिटर आसा. मिटर आसा जाल्यार बिराडाक मिटर तेचे वयता न्ही. मिटर आसा त्यांचे मिटर आसा. आता बिया ती रेंटा दवरलं म्हाका खबर ना. खबर ना? रेंटाचे आमकां सांगना कोण पंचायत. मग अशें कशें जातलें? पंचायतीक इन्फॉर्मेशन आसपाक जाय न्हू तुमचें. आता सेपरेट मिटर ना आतां तुमी हांगा अडयताले न्ही, थंय लोक रावता मॅडम हाडूना तुमकां हाडूना तूं सांगतालो म्हाका. एनीवे आय डोंट वॉन्ट टू आर्ग्यू विथ दीस, बट सरपंचाक पंचायती इन्फॉर्मेशन आसपाक जाय तुमी कोण हांगा बिराडाक रावता जाल्यार. आनी बंद आसा ते म्हणल्यार ते कामाक गेला न्ही, सो लेबर. आनी इतलें अशें कित्याक तर तुमचें हें कितें ड्रमान सगळें थंय उदक भरून दवरलां. कोण ते लोक? ते तातूंत हें घालता जळारी. गेले 1-2-3 म्हयने पयलीं आमी इन्स्पेक्शन हांगसर केल्लें. तुमी सगळे आमच्या वांगडा आशिल्ले. तेन्ना सगळ्यांक आमी हांगसर ऑर्डर दिली की हे 15 खाली करा म्हणून. आनी काही लोकांनी पंचायतीन येवन मेळून सुद्दां आमकां सांगलें की आमी हें खाली करता म्हणून. आनी जाता कितें हांगसर नंबर घेतात की घर बांदता म्हणून. आनी तो नंबर घराक घेवन एका नंबराचेर हांगासर ते कितले कनेक्शन घेता कितें करता आमकां कांयच कळना. आनी आमी समज येवन विचारलें बाय आमी बिराडां आसा जाल्यार ते आमी बिराड दवरुना म्हणटा. जेन्ना लोकांचें दार पण आसा आमी भितर वचून ते पळोवंक शकना की भितर कितें करता म्हणून. आतां आज हांवें पळयलां थंय फाटल्यान फरत सामकें हळशीक आसा. थंय आमची हेल्थाची मॅडमूय बेजार जाली सामकी पळोवपाक. कित्याक लोक हे आमचे पासून सगळें लिपोवन दवरतात. पूण आज हांवें सगळ्यांकूच सांगलें आज म्हाजें लास्ट इन्स्पेक्शन आसतलें. कित्याक 2022 ऑगस्ट 2022 आमी निवडून आयिल्लीं आनी तेद्या वेळाचेर आमी स्क्रॅपाचेर आमी होल पंचायतीचे आमी 9 मेंबर आसा. म्हाका तुमकां सगळें खबर आसा की आमी कितले फावटी हांगा इन्स्पेक्शन केल्लें आसा म्हणून. हेजे पयलीं आमी 7 आमी डेमोलिश केल्ले. त्या जाग्याचेर आयज परत थंय नवे उबे जाले. म्हणजे आमी गेले म्हणटा येतात त्या टायमार आमकां ते ओनराक सांगता आमी फाल्यां काडटा 15 दिसांनी मागीर फक्त आमकां अशें उलकावणी दितात की आमी काडटा म्हणून. आज जर पळोवंक वचत जाल्यार हांगासर खूब वाडलेलें आसा. सुरवात जाली आरके वयल्यान उजो लागलो आनी हांगा खूब बोवाळ जालो. सगळ्यांक त्रास जाले, पुलिसांक त्रास जाले, फायर ब्रिगेडीक, पंचायतीक. 2 दीस 3 दीस हायवे हांगसर बंद जालो. लोकांची खूब अडचण जाली. तरी पूण तेणी परत हें भरलेलें आसा. आनी जेन्ना हें आतां लोक सगळे सांगता आमकां की हांगासर आसा पूण कोण पंचायतींत कोण हें करना, बरोवन दिना. स्वता हांवें सगळ्या मेंबरांक विश्वासान घेवन स्वता म्हाज्या नांवाचेर हांवें नोटीस काडपाक की तुमच्या मेंबरान हें पळयल्लें आसा म्हणून आमी आतां आरके कडेन केली. तर तेजें अशें पळयलें की पळोवन सुद्दां पळय दिसलो की तो सगळें अशें भरलेलें आसा की परत जर उजो लागत जाल्यार अख्खी ढवळी आमची वतली. आज म्हजें लास्ट हें सांगलां हांवें की म्हाजें इन्स्पेक्शन हें लास्ट सगळ्यांकूच सांगलां. आमी डायरेक्ट डेमोलिशनाची ऑर्डर काडटली आनी फुडली कारवाय आमी